ही इतली फास्ट आसली बरीच पियेल्ली आसली तेजो पांयार मारली आनी पांय तेजो सारको मोडून उडयलो पांय मोडलो आनी पळोवन ती वयताली आनी पळोवन वयता आसतना हांगासर येयले फुडें पावले एक टर्न आसल्या कारणान ते 2 खांब्यांचेर हांगासर मारले. पिलेन वाठारांत रेंट काराचो भिरांकूळ अपघात. रेंट काराची धडक ही थेट एका बायलेक लागली. मात अपघाता उपरांत रावपास आणून पळपाचो यत्न करतना खंय 2 वीज खांब्यांचेर गाडी आदळ्ळी म्हणून घटना प्रत्यक्षदर्शी पळयल्ल्या लोकांचे म्हणणे. ही धडक इतली जबर आशिल्ली एक वीज खांब थेट रस्त्यार कोसळ्ळो. या अपघातांत ज्या बायलेक धडक लागिल्ली तिच्या पांयाक बरीच दुखापत जाल्या. दरम्यान रेंट कारान आशिल्लें जोडपें नशेंत आशिल्ल्याचो दुबाव थळाव्यांनी उक्तायला. ही रेंट कार ही सकाळी 10:30 सुमार आमची एक लोकल ते सायडीन वयताली आनी ही इतली फास्ट आसली बरीच पियेल्ली आसली आनी तेणीन ते कपल आमचे तेजे कोण शेजारी ती वयताली आमचे पिलेन मारप तेजो पांयार मारली आनी पांय तेजो सारको मोडून उडयलो पांय मोडलो आनी पळोवन ती वयताली आनी पळोवन वयता आसतना हांगासर येयले फुडें पावले एक टर्न आसल्या कारणान ते 2 खांब्यांचेर हांगासर मारली म्हणजे खांबो सुद्दां आमी पळयता आनी खांबो सुद्दां सकयल उडयल्लो आसा. ही रेंट कारी अश्यो ज्यो ट्युरिस्ट घेता आनी ट्युरिस्टांक एक म्हणजे रस्त्याची पयली खबर आसना आनी हांगासर येयल्या उपरांत भरपूर पिवपाचो प्रयत्न करता. त्या खातीर तेंचे कितें तरी एक कंट्रोल आसपाक जाय. तांकां रस्ते खबर आसना कशी चलोवपाकूय खबर आसना खंय चलोवपाची तेवूय खबर आसना. जे ते आपल्या आपल्या चलयता पळय तशेंच हांगा चलोवपाचो प्रयत्न करता आनी हांगासर येवन म्हाका तुमी सदांच पळयता आसतले जे रेंट कारी आहा तेंचोच एक्सिडेंट चड जाल्लो आसा. आनी इवन जे आमी जेन्ना पुलिसां कडेन गेले पुलिसान सुद्दां बरें आमकां सहकार्य केल्लें आसा. PI कडेन गेलो PI कडेन उलयल्लो आसा. PIनी सांगलां तेंचेर कितें तें एक्शन बरें तरी घेतलें म्हणून तेणें बरें आमकां सहकार्य केल्लें आसा. जी पांय मोडला ती मारिया डायस म्हणून ताका GMCन धाडलेलें आसा. थंयसर ट्रिटमेंट चालू आसा. पुलीस रोखडेच धांवन रोखडेच येयले ऑन द स्पॉट येयले आनी तांकांय घेवन आतां जे ट्युरिस्ट जे चलयताले तांकांय मेडिकलाक धाडलेले आसा. कितले ट्युरिस्ट आसले? एक कपल आसलें आनी खूब पियेल्ली आसली. दोनूय कपल पियेल्ली आसली म्हणजे खूब पियेल्ली म्हणजे तांकां गाडी चलोवपाचो हेच कंट्रोलूच नासलो तांकां ते कारणान तेणी ते हांगासर मारलेले आसा. खूब दूख दिसता जे अशे एक्सिडेंट जाता पळय ते प्रत्येक दिसा अशे एक्सिडेंट जाता. तुमी पळयत आसतले तुमकां तर चड खबर आसतली हे गोंयांत कितले एक्सिडेंट जाता आनी सगळे चड करून रेंट कारांचे एक्सिडेंट जाता. म्हाका दिसता हेचेर कितें तरी कंट्रोल हाडपाक जाय. सरकारान हेचेर कितें तरी कंट्रोल हाडपाक जाय. आमी आमच्या MLA कडून आमी रिक्वेस्ट करतले की फुडें उलोवपाक जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तेजे कडेन उलोवन जे कितें तरी कंट्रोल करपाक लागता तेजे कडेन आमी उलयतले. तांकां कितें लागला ते भितर आसले तांकां कांय लागोंक ना. तो तेंचो तो एअर बलून तो फुल्लो भितर म्हणजे तांकां कांय मार लागोंक ना. दोगाच जाण आसली पूण जी ती कपल बाबडी हांगासर लोकल बाबडी ती वयताली फुडें तेंचे पांयार मारून एटलीस्ट मार लागले रावपाक तरी जाय. रावना आसतना पळोवन वयताले इतले फास्ट पळोवन वयताली इतले फास्ट चलोवन वयताली की 2 खांबे हांगासर केले. एक खांबो पडलो हांगासर दुसरो पडपाचो आसा. इतले एक्सिडेंट तेणी केल्लो आसा. अरेस्ट केला तांकां पुलिसान अरेस्ट करता पुलिसान सांगला अरेस्ट करता म्हणून सांगला तांकां. सद्या पयलीं तांकां मेडिकलाक धाडलेलें आसा तेंचे रजिस्टर करता म्हणून सांगला. PI कडेन उलयलो PIन सांगला तेंचे रजिस्टर करता म्हणून आनी तांकां कितें तें आमी एक्शन घेता म्हणून सांगला.